तुमकां देव बरो दीस दिवं. मागीर मोगाचो युकार आयच्या मिसाच्या बलिदानान आज आमी जायते जाणांनी आपल्याक मागूंक लायलां तांचे खातीर आमी मागुया. तशेंच आज जितली आमची यात्रेकार आयल्यात तांचे खातीर आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान मागता. आमची तरणाटी आपल्या खातीर मागूंक लायता तांचे खातीर मागुया. आज पवित्र सभा किरीत भाशेन बागयो सिसील आंकवार आनी रोक्साक्षीत हाची परब समोर उमता. तिचे विनोनेन सगळे आमचे मुजगकार आसात तांचो आमी उगडास करुया. मरून गेल्यात तांकां सासणाचो विसो आनी जे कोण आमच्या फिरगोजांनी आमच्या गांवांनी वाजयतात तिचे मजतीन अदीक देवाची तुस्त आपल्या ह्या वाजोवपा उद्देशीन तांणी दिवंक तांचे खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी साद्या काळाच्या 33व्या सातोळ्यांत आसां आनी बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकाचे दोबाजीक दाखोवणेचो दुसरो दीस आमी समोर उमता. आयचो विशय जावन आसा देवाच्या उतराची कोडसाण चाखुया. आमचे माय भाशेंतल्यान एक म्हणणी आसा, मनशाक उतर गोरवांक दायें. उतर जीव दिता आनी तेंच उतर मनशाचो जीव काडटा. उतर जिवितांत फुडें व्हरूंक श्रुती दिता, तशेंच कुडींत भिरांतूय हाडटा. देवाचें उतर काळजाचो संतोश. देवाचें उतर दोळ्यांचो उजवाड. देवाचें उतर जिणेचो विस्वास. जो देवाचें उतर दिसपट्टी वाचता ताचेर नियाळ करता आनी आपल्या जिवितांत पाळटा ताचें जिवीत आठवेंच आसता. आयज हो सोबीत विशय नियाळटना देवाचें उतर वाचूंक आनी ताच्या उतराची गोडसाण चाखूंक आमकां पवित्र आत्म्यान बोर म्हूण बागयोन फ्रांसीस शावेराच्या विनोनेन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. हीच भावना मनान धरून बाबा भयणीनो, जायते पावटी देवाचें उतर काळजाचो संतोश, देवाचें उतर आमच्या दोळ्यांचो उजवाड घुडेक आमी आमच्या काळजाचो संतोश करूंक पावूंक ना. घुडेक आमच्या दोळ्यांक हें देवाचें उतर मार्गदर्शन कशें जावंक ना. हे वेळार आमचे चुकीचें बोगसणें मागुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Praise
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बागेवन सिसिलाच्या समरोणा दिसा आमी करता त्या मागण्यांक दोळाळपणी खाण दी. जेजूच्या नांवा पासत कुश्ट दोग सुसूंक आमच्या पुर्वजांक संतोश भोगतालो, त्याच संतोशान आमची काळजां बरोवन आसच्याक आमचे दिसा दिसाचे कुश्ट जेजूच्या मोगान सोसूंक आमकां कृपा दी. अशें जिविताच्या सगल्या घुडीतांनी तुजी वाखाणणी करूंक आमी पावूं. हे आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवूच चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान स्वर्गांतान म्हजे लागीं एक ताळो नव्यान अशें उलयता तो आयकलो. वच आनी समुद्राचेर आनी पृथ्वीचेर उबे आसा त्या दुताच्या हातांत उक्तो कवलो आसा तो घे. त्या दुताशी वचून कवलो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें म्हाका म्हणलें, घे आनी खा. तुज्या पोटान तो आंबट करतलो, पूण तुज्या तोंडान तो गोड गोड मोव जातलो. दुताच्या हातांतलो हांवें कवलो घेतलो आनी खेलो, आनी तो म्हज्या तोंडान गोड गोड मोव लागलो. पूण तो गिळ्ळ्या उपरांत पोटांत आंबट आंबट जालें. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, आनीक एक पावटी तुवें जायते पोरजां, देसां, भासां आनी पातशां विशीं संदेश दिवंक जाय. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. परतून म्हणया, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं दोन ग्रेस्काय मेल्लोले पोरी तुजे कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जाला. तुजे निवादे म्हजो संतोश, तुजे कायदे म्हाका बूद दितात. आमचो जबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. संवसारांतल्या रुप्या भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयली समूर्त. तोंडान गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. आमचो जबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. तुजी खुशी म्हणल्यार सासणाचें दायज, तीच म्हज्या काळजाचो संतोश. तुज्या याज्ञाक आशोवन आशोवन खोर्शेता म्हजें हड्डें, तोंड जाता उकटें. आमचो जबाब, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां, आनी ती म्हजो पाटलाव करता म्हणटा सोमी. Sorve spotum ce soveasu. Tum ce soveasu. Luca
तुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू देव मंदिरांत भितर सरून थंय विकतल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो. म्हजें घर मागण्याचें घर अशें बरयलेलें आसा, पूण तुमी तें चोरांची दोल केल्या. आनी दिसपटो देव मंदिरांत शिकयत आसलो. मुखेली आत्मीक शास्त्र्यान परजेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताची उतरां आयकूंक भुल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wagani tuka Krista. मोगार बाबा भयणीनो, आज आमचो विशय जावन आसा देवाच्या उतराची गोडसाण आमी चाकुया. आमी जायते पावटी घडयेक टीव्हीचेर एक एड येता तो पळयला, जायते पावटी हो इन्सिडेंटूय आयकला. एक ल्हानसो भुरगो आपल्या आवय बापाय सांगाता एका मॉलान वेता, आनी मॉलान वेता आसतना वाटेर तो एक गरीब भुरग्याक पळयता. ह्या भुरग्याक पयले सुवातेर आपल्या पांयांक घालूंक वाणू नासल्यो ना म्हूण मोचे आसले. ताका घालूंक आंगाक कपडे सारके नासले, पिंजलेले आसले. आनी हें भुरगो पळयता आसतना मॉलान तो भितर सोदता, धावी वेता एका शॉपार, पयले मोचे घेता, उपरांत वेता आनी एक शर्ट आनी एक टी शर्ट वो पॅन्ट घेता. आनी घरा परतून येता आसतना आपल्या बापायक म्हणटा, मातशें राव. बापूय आपले मोठो थांबयता आनी विचारता, तुवें तुका वस्तू घेतल्यात तर कित्याक आतां वाटेर राव. हो भुरगो देंवता मोटार वयलो. धावी तो भिकारीचो गरीब भुरगो आसलो, ताका तो वचून भेट करता आनी आपल्या लागीं आसलेली ही वस्त, नवी वस्त जी ताणें घेतलेली मॉलांत, टी शर्ट आनी पॅन्ट आनी तशेंच मोचे ह्या भुरग्याक तो दिता. आनी वेता आसतना तो आपल्या मोटरान बसता आनी फाटल्यान रावन त्या भुरग्याक तो पळयता. तो भुरगो खुशाल जाता आनी खुशाल जावन हो भुरगो हें बाबा भयणीनो आपूण तो किरीत भाशेन मोचे घालता आनी ते कपडे आपल्याक वापुट्टा. मग बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी देवाचें उतर ताची गोडसाण चाकुया म्हूण नियाळटा. काय बरें पयलें वाचप आमकां मेळटा प्रकाशनीच्या पुस्तकांतलें वाचप आनी थंयसर आमकां मेळटा जुवांव स्वर्गांतान एक ताळो आयकून ताका हो ताळो बोडवो सांगता, तूं किरीत भाशेन कवडो तुज्या तोंडांत घे आनी तुज्या तोंडांत हो घेतल्या उपरांत गोड गोड मोव जातलें, पूण तुज्या पोटांत जेन्ना तो वेतलो तेन्ना आंबोड जातलें. कितें दाखोवंक सोदता? जेन्ना जिरोण जातली तेन्ना तुका हे कवडो जो तुवें खेला तुज्या तोंडान मोव मोव कसो जावन गोड जातलें. कित्याक तुवें हें गोडसाण जी चाखल्या ती दुसऱ्यांक परगोटूंक गरज, पूण ती तुका जिरोवंक दिवची ना. दुसऱ्यांक उदीक परगोटूंक तुका प्रोत्साहन दितली, उदीक दुसऱ्यांक तुवें सांगूंक तुका भायर काडटली. काय बरें आमचें आज जबाबगीत जाता, तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. ओय बाबा भयणीनो, देवाचें उतर आमच्या जिवितान गोड गोड मोव. जेन्ना देवाचें उतर दर दिसाक आमी आयकता, देवाचें उतर आमच्या जिवितान पाळटा, देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचें मार्गदर्शन आमी करता, तेन्ना आमी सांडिना, आमचें जिवीत बाबा भयणीनो सुफोट जाता, आमच्या जिवितान उजवाड भेटता. देवाच्या उतराचेर जो मनीस पातयेता आमी पळयता आमच्या जिवितान, जो मनीस दिसपोटी देव मंदिरान वेता, मिसाचे भेटेन वांटो घेता, जो मनीस आपल्या घरांत येवन बरो तेस करता, देवाचें उतर वाचता, जो मनीस ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आपल्या जिवितान
नियाळटा आनी जियेता ती सदांच शांतीन आसतात. शांतीन तांचें वातावरण आसता, घरान सुखेच ती आसतात. आमी जायते पावटी जायती दोन दौलत आनी गिरेस्तकाय आमच्या जिवितान घोडे पुंजायता, पूण आमच्या जिवितान आमकां सूख आनी समाधान म्हणटा तें आसना. जायते पावटी घोडेक आमी पिरगोता, कित्याक गाय देवान म्हजेर हे प्रश्न धाडले, कित्याक गाय म्हज्या जिवितान शांती ना, कित्याक गाय हांव सुखी ना. कित्याक आमी देवाचें उतर दर दिसाक आयकता तेन्ना ताचेर नियाळूंक आमी विसरता. दर दिसाक देवाचें उतर जें आमच्या काळजान रिगूंक वावुरता ताचेर आमी बाबा बीण लक्ष घालूंक फाटीं उरता. आमी जाणा गोवाचो कोणो जमनीर पडल्या शिवाय आनी तो कुसल्या शिवाय बाबा बीण तो किल्लो ना आनी तो फोड दिना. ते भाशेन देवाचें उतर पाजलेले तरवारी सारकें आमचें जिवीत बाबा भयणू नवसरूंक दर दिसाक तें वावुरता. म्हणटूच पयले सुवातेर आज आमी कितें करतले, देवाच्या उतराचो मोग आमी करूंक वावरुया. दर दिसाक एक मोगी बाबा भयणीनो आपल्या मोग्याक आपले कितलेय कश्ट पडूं, आपल्या जिवितान कसलेय त्रास जावं, आपल्या मोग्याक पडूंक तो आशेता. आपले मोगी कशे परी आपल्याक भेट करतली ह्यो मांडण्यो तो आपल्या मनान घडोवन आसता. ते भाशेन देवाच्या उतराचो मोग आमी करूंक वावरुया. आमकां जेन्ना बाबा भयणीनो देवाचें उतर दो दिसाक प्रवचनांतल्यान मेवता, दो दिसाक वाचूंक आमकां आमचे कडेन पवित्र पुस्तक आसता, दो दिसाक देवाचें उतर आमच्या कानार पडटा, ह्या देवाच्या उतराचो मोग करून ताचेर आमी नियाळुया आनी तें जिवूंक आनी वेव्हारांत घालूंक आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर बाबा भयण देवाच्या उतराची शिकवण आमच्या जिवितान आमी करूंक वावरुया. आमी जायते फावटी देवाचें उतर वाचता, पूण ताची खोल शिकवण आमी घेवंक वावरिना. जायते फावटी आमचेच ह्या महादोन प्रांतांत शिबिरां जातात. देवाच्या पुस्तकाची शिकवण केन्नाय केन्ना आमच्या फिरगोजांनी जाता, केन्नाय केन्नाय केंद्रांत जाता. तातूंत आमी वांटो घेवया. ह्या शिबिरान वांटो घेवन देवाच्या उतराचे समजणीची खोलाय आमच्या जिवितान वाडोवया. तेन्नाच की ह्या देवाच्या उतराची खोलाय आमी जाणा जाल्यार दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां संदी भेटतली. जेन्ना आमकां देवाचें उतर आमी वाचता, देवाच्या उतराची समजणी आमी जाणाव, केन्नाय सोयीक मेळटा तेन्ना दुसऱ्यांक दिवंक आमी वावरुया. जेन्ना आमी हें दुसऱ्यांक दिता तेन्ना दुसऱ्यांक दिवचे पयले आमी आमच्या जिवितान तें जिवंक वावरुया. आनी शेवटाक भाव भयणो दर दिसाक आमच्या ह्या फिरगोजांनी ल्हान क्रिस्ती समुदाय आसात. त्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायान आमी देवाच्या उतराचेर नियाळटा. एकामेकाक देवाचें उतर म्हाका कशें लागू जाता, देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव कसो जियेता तें दुसऱ्यांक सांगूंक आमी वावरुया. जायते फावटी आमी लोचता, हांव नको, हांव सांगूंक नको, म्हाका कडेन जायना, मागणें करूंक तर आमी कोणाकूय विनवती केली, म्हजे कडेन जायना. दोन उतरां देवाच्या ह्या उतराचेर नियाळूंक ती दुसऱ्यांक सांगूंक आमकां संदी मेळटा तेन्ना आमी ती बाबा भयणो संदी साणची न्हय. आनी शेवटाक देवाचें उतर दर दिसाक आमी जियेता आसतना तें आमच्या जिवितान आमी नियाळुया. जायते फावटी बाबा भयणीनो देवाचें उतर घडयेक म्हाका खासगी जिवितान म्हज्या मागण्यांत बऱ्याक पडटा. हांव जेन्ना कुश्टवता, हांव जेन्ना प्रश्नान आसा, हांव जेन्ना त्रासान आसा, हें देवाचें उतर म्हज्या पावलांक उजवाड जाता. हांव जेन्ना बाबा भयणीनो सगळोच घुस्पोता तें म्हाका मार्गदर्शन कशें वाट दाखयता. जेन्ना देवाचें उतर म्हाका दर दिसाक बाबा भयणीनो म्हज्या जिवितान बाबा भयणीनो कितेंय आडकोड्यो आसात तेन्ना हांव देवाचें उतर वाचता तेन्ना घडीक म्हाका उजवाडाचो फुलेर कसो जावन तें म्हजें मार्गदर्शन करून म्हाका म्हज्या जिवितान समाधान करता. आयच्या दिसाक आमी बाग्यून सिसिलियाची परब समोरुमता. समोरण कशें पवित्र सभा उगडास करता. आपल्या जिवितान मागणें तिणें केलें. आपल्या घोवाक, आपल्या घोवाच्या भावाक तिणें कितें भाशेन आपल्या मागण्या वरवीं तांचें जिवीत बदलूंक ती वावुरली. तिका जेन्ना बाबा भयणीनो आमी म्हणटा स्पा आसतात आमच्या गांवांनी, बाथ जी आमी स्नान करता, तातूंत तिका भितर घातली आनी किरीत भाशेन उजो घातलो, तांणी गरमी वाडयली. ही आमची भयण भितर तडमडली खरी, पूण ती मरूंक ना. 3 दीस ती उरली बाबा भयण भितर. आनी निमाणें ज्या
राजान तिका ती शिक्षा दिल्ली क्रिस्तांव जाल्या म्हणून तिका तिची गोमटी कातरूंक लायली. जेन्ना तिची गोमटी कातरली तेन्ना बाबा भयणू ती मरूंक ना. 3 दीस पर्यान आपल्या सोशी येतेल्यांक मागणें करीत शेवटाक एक बाबा भयण रोख साक्षी कशी जेजू गोवाय दिवन ती मेली. देवाचें उतर आपल्या जिविताच्या कोरण्यांतल्यान तिणें परगटलें. आमकांय जायते सोयीक मेळटात हें देवाच्या उतराचो मोग करूंक. आमकांय जायते सोयीक मेळटात हे देवाच्या उतराची शिकवण घेवंक. आमकांय जायती सोयीक मेळटात देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नियाळूंक. पुरायच्या दिसाक आमकां कृपा मागुया. दर दिसाक आमी आमच्या जिवितांत देवाच्या उतराचो मोग करूंक वावुरतले. दर दिसाक ह्या उतर आमी शिकूंक बारीकसाणेन. दर दिसाक ह्या उतराचो वापर आमच्या जिवितांत करूंक. दर दिसाक ह्या उतराचो वापर करता आसतना आमच्या जिवितांत जिवंक आमी वावरुया. आनी बाबा भयणो शेवटाक ते आमच्या जिवितांत जिवंक दुसऱ्यांक एक देख जावंक बोग करून आमच्या ओ क्रिस्ती बाबा भयणां आमच्या जिविताचे देखी वरवीं ती आपलें जिवीत न्हवसरूंक पावता तेन्ना आमी तांकां आदार आनी सहकार दिवंक बागयोन फ्रांसिसाचे मजतीन आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. उबी रावया. आनी ह्या वेळार बाबा भयणीनो किरीत भाशेन आमची थोडी मागणी त्याच सूर पदवेदार बापा मुखार आतां आमी दवरुया. जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे उतराचेर खोल नियाळ करूंक आनी ह्या देवाचे उतराची गोडसाण मोगान आपले पोरशेक शिपडावंक तांकां खेरीत कृपा मागुया. जेजू तुजी उतरां दोळ्यांचो उजवाड आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेचो फायदो काडिनासतना देवाचे उतर आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आनी देवाचे भिरांतीन पोरजेचो सांबाळ करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे बोल आनी गोटाय मागुया. जेजू तुजी उतरां जिणेचो विस्वास सगल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणांनी देवाचें उतर दिसा दिसपट्या जिवितांत वाचूंक ताचेर नियाळ करूंक आनी आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक देवाची खेरीत कृपा मागुया. जेजू तुजी उतरां तानेल्ल्यांक उदक बागयोंत फ्रांसीस सावेराच्या रेलिकांची दाखोवण बरे भाशेन जावंक आनी हातूंतल्यान आमच्या जिविताची नवसरणी जावन देवाच्या उतराची तान भूक वाडूंक देवाचो खेरीत आशिर्वाद मागुया. वेळोगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. भोव करून आमची काजारी जोडी जांकां भुरगे ना भुरग्याचें देणें किरीत भाशेन आवडटात तांचो आमी उगडास करुया. मागुया आमची काजारी जोडी जी
आपल्याक पडोना देखून दोशी जाल्यान तांचो आमी उगडास करुया. मागुया आमचे सगळे मुजगकार आसात तांचे पासत आमी हे वेळार उगडास करून तांचे खातीर मागुया. भूसुर्गीच्या बापा, आमची मागणी तुजे मुखार आमी दवरल्यात. तुजे विणवणेन आमी तुका प्रार्थना केला, ती आमकां फावो जाल्यार तूं दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोज्या बाबा भयणीनो, हे मोज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसले सावपूण मागात. तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयलेली देणी पवित्र कोर. सिसिलिया तुजे भक्तिनीचे काडीस तुज्या मोगान इतलें लासताले की ह्या मोगाच्या बोडान तिणें आपल्या कुडीच्या सगल्या वडवडांचे जोयत वेले. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटय म्हूण आमी तुजे लागीं येवन त्रेकून मागता. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सिसिलिया तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारून तुजे विचित्र पदवी दाखयली. ही पुरी तुका गोवाय दिवच्या कामकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे अस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोड सुपूर्णायेन पोजोड आयताय. देखून सुर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमे निरोंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलीच खोशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो उगूट पोरगो टुहुया. Somia Jesu ani gondo kata ani eka shitle pieta kirle moti no voi bavane so ani kuche moron porgota. बापा जेजूच्या मोरनाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा, सगळे याज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रितीमागान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोर वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तुज्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदूता आनी सोरकाळी तुका मानवल्यान भाग्योन फ्रांसीस शावेर त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाचें उतर, काळजाचो संतोष, दोळ्यांचो उजवाड आमच्या जिवितांत दूर दिसाक हेंच देवाचें उतर संतोष जावंक. उजवाड आमच्या मार्गांत जंय काळोख आसा तें आमकां उजवाड दाखोवंक आनी आमच्या जिवितांत आमी अदीक सुफोड जावन देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी वावरूंक. भोव करून आमी आमच्या दुस्मानांक बोगसूंक जेजून प्रार्थनांतल्यान शिकयलां. सगळीं हात जोडुया. ह्या वेळार थोडो वेळ आमचे दोळे दाखुया आनी उगडास करुया. कोणाक आमी बोगसूंक ना, कोणाक आजून आमी आमच्या काळजान राग घेवन आसा. आनी जेजून शिकयलेलें मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायलेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवाद दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी.
सुरगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता उतर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिसका जी खुशी परमळ तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जी येताय राजवूत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. ही देवाची शिरी वस्त जेजू आमच्या दोळ्यांचो उजवाड ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका भावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यांव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कुमन्यांव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानीच क्रिस प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Mokan get down.
मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू आमच्या काळजांनी आयला आनी आपले कृपेन तो आमकां भरता. तर हे वेळार आमचे दोळे आमी धापुया आनी ओगेपणांतल्यान ताका आमी दिनवासुया. उभी राहूया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, सिसिलिया ह्या बागयोंत रोग साक्षिणीक तुजे सेवेन विस्वाशी आनी कोश्टा मोरना जैतिवोन तुवें केली. आमी सिवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत गोट आनी जैतिवोन कोर. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सोगलीं बसुया. आयची मिसाची भेट समरमलेल्या पाद्री पिटर जुडस फेर्नांडीस ताका आनी सो बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन पंगडाक आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा मिसाचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लिशीन. कोणूय कुमसार जावंक सोदता जाल्यार आमचे उजवे वाटेन पेंडोल घातलेलें आसा. थंय वचून तुमी तें करूं येता. वेळ सकाळी 5:30 ते 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. फाल्यां 23 सांजेचे 6:15चे मीस सोंपल्या उपरांत माडयेचेर आशिर्वाद आसतलो. 24 आयताराक बागिवोन फ्रांसीस शावियराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. तशेंच त्या आयताराक आमी क्रिस्त रायाची दबाची परब समरमता. त्या दिसा आनी खेरीत दुसऱ्या भासांनी मिसां जातलीं ती म्हळ्यार तामील भाशेन सकाळी 11 वरांचेर, मलयालम भाशेन दनपारां 12:15 आनी हिंदी भाशेन 2 वरांचेर. तशेंच त्या दिसाक CCBI पास्टरल प्लॅन 2024 to 2033 हाची उक्तावणी आमी सांजेच्या 3:30 वरांच्या मिसाचेर करतले. सगळ्यांक आमंत्रण आसा. निमाण्या आशिर्वादाक आमी सगळीं उबी रावया. होच घेवन बाबा भयणीनो, आयज आमचे सह बलिदानकार फादर मॅवरीक, अध्यक्ष कारितासाचो आनी फादर जुविटो जेजुईत पाद्री आमचे बरोबर सह बलिदान केले देखून काळजांतान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगा वावुरतेले सगळे आमचे दियाक्न भाव आनी हेर मांडावळ करपी रॅक्टर आनी सगळे तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. उत्सुर्यात उदीक देवाच्या उजवाडान आमच्या जिवितान उजवाड जावं ताची शांतीन तुमकां धाडटा. बागियोन फ्रांसीस शावियराक मागणें आमी सांगातान म्हणुया. बागियोन फ्रांसीस शावियरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें.
आमचे ओंत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणटा आमेन.